भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें सासणाचो विशय दी तांकां हे समया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमानता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राजिताचें स्नान दितलो. जेजू हें स्नान घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देंवचार ताका नाडीत आसलो. आमा पातक्यांनी करया प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेच्याक जेजू कथावीन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देंवचाराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकयता. पांत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे भोव भाग्यवंत अंकवार मरये, तुजो पूत जोर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्र आत्मो पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मोरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिळसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगलें करूंक सांगता. मोरयाच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारभाऱ्यांक उंची वायन दिता. हे आजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. सुर्योस आपले न्हेसण कशें आशिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विसारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले आजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली. तर तुजी ससा यात्रेगान मागतल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. तिसरो मिस्तेर, जेजू सर्गींचें राज परगडता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें. सुमार 30 वर्सांचे प्रायेर जेजून मनशांक पातकांचे बोक्साने दिवन देवाचें राज परगटलें आनी पातकांच्या बोक्सान्या पासत आपल्यांच रगत वारोवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सासणीक करार स्थापन केलें. अशें जेजू थंय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. संद्र आपल्या पांयां तळा आसलेले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मून फायदो नातलो. कित्याक सैंबाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरोन आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे बाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हळें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेंच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परसाळान मुकूट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्विकार करिशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरेस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांचें जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवान जावन आपणाकच आमकां दिलो आनी येवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी व्हेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगाता. मोरये आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळ्ळोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या बावर्तान बावर्ताच्या बापा अब्राहमान इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासून विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासून विनाती कर. गत नातले माये आमा पासून विनाती कर. आपुट माये आमा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासून विनाती कर. विचित्र माये आमा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये आमा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासून विनाती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासून विनाती कर. पोश आनी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनाती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. नितीच्या आरशा आमा पासून विनाती कर. सनवायच्या शिरसना आमा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासून विनाती कर. आत्मीक फलंगना आमा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा आमा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा आमा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनाती कर. सोल्याच्या आर्का आमा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रानये आमा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रानये आमा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रानये आमा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रानये आमा पासून विनाती कर. मार्तीरांचे रानये आमा पासून विनाती कर. अंकवारींचे रानये आमा पासून विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रानये आमा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासून विनाती कर. सर्गीं घेतिल्ले रानये आमा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रानये आमा पासून विनाती कर. समाधानाचे रानये आमा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले बोगस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर. तुजे ससायकाल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतभरीत आनी सदैवी अंकवारी. भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां झोण दवरला. भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 13 वाक्य 30 आनी 1 तावन 35. तेच घडये थोड्या फारीजेवांनी जेजू सरशी येवन म्हळें, हांगासो तूं भायर सरन वच, कित्याक हेरो तुका जिवेशी मारूंक सोदता. जेजून तांकां जाप दिली, वसा आनी त्या कोल्याक अशें सांगा, पळय आज आनी फाल्यां हांव देंवसार सोडयता आनी पिडाशिडा गूण करता, पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवा म्हजे वाटेन हांव चलत रावाजे, कित्याक एक प्रवाद्यान जेरुजलेमा भायर मरूंक जायना. ये जेरुजलेमा जेरुजलेमा, प्रवाद्या तूं जेवेशी मारताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक तूं फातरायताय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे पावटी हांव आशेलो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय तुजें देवाळ देवान तें सांडलां. हांव तुमकां सांगता, सर्वेस्पराच्या नांवी येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणसर ह्या फुडां तुमी म्हाका पळोवची नात. देवाचें उतार हें. बापान म्हाका धाडलां ताचें राज ह्या संवसारी स्थापन करूंक. हांव आयलां देवाचो मोग ताचें शांत समाधान ह्या भुमीचेर जारी करूंक म्हूण. आयचे सुवार्तेंत जेजू स्पश्ट करता, हेरोद तुका जिविशी मारूंक सोदता, हांगा तावन तूं वच म्हूण सांगूंक आयिल्ल्या परिजेवांचें जेजू तोंड दांपयता आनी म्हज्या बापान दिल्लें मिसांव आज फाल्यां आनी शेवटाक पावोवंक कोणी म्हाका आडावंक जायना आनी तें मिसांव पूर्ण करूंक सदांच मुखार सरता म्हूण जेजू कळयता. ह्या उतरां आनी जवाबीद्वारे देवान दिल्लें मिसांव संपूर्ण करच्यांत जेजूक आसली उमेद आनी उर्बा आमकां दिसून येता. आमकांय देवान ताची परजा जावन विंचलां. आमकां जेजूचे शीत जावन लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक अवकाश दिला. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां पवित्र तेलान माखलां, विविध देण्यांनी आनी शेगुणांनी नेटयलां आनी हर एकल्याक तांचेंच म्हणलें मिसांव दिलां. तर आमच्या जिवितांत देवान दिल्लें मिसांव जारी करच्यांत हांवें कितली उमेद दाखयल्या. म्हजें कुटाम क्रिस्ती केंद्रीत जावन बांदून हाडूंक हांव पेसाडलांगी. बाळका जेजूक नव्यान. मोगाळा जेजू, तूं ससनीक देवाचो शब्द, तूं मनीस जालोय आनी आमचे गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडा गूण कर्ण तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तूं मेस्त्री म्हूण नावाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आसून आमचे पासत विनाती कर्ण आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडे पातयेन आमी तुजे सरशीन येता, आमच्यो गरजो उसान सांगता. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. हे भाग्यवंत जेजू बाळका, आमा मनशां सांगाता जियोवन वावरून आनी मरोन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगले आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसावन दिवंक उखल्लेलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसावांनी बरो आनी तुका पातयेन उलो मारलेल्या सगटांक दयेन आयक. भोव उद्दार बाळक जेजू, दिंब्यांनी सरपडोन आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमचेर वतल्या बेसावां खातीर तुजी काकुळट सदांच वर्णयतलें हांव. तुमचो आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पसारतलें हांव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सगटान तुजी कळनांतली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. आमेन. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. तुजो मोग आमकां दी अशें सगळ्या काळजान करण्यान आनी उतरान आमी तुजो मोग कर, सदांच तुका महिमा दिशे कर. ये सोम्या, तुज्या नांवाचे भंय आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीचेर आसलेल्यांक तूं सदांच सांबाळटाय. तुका जावं पदवी महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक आमेन। तुज्या भाग्यवंत गुशा प्रमाणे म्हजे तयीन तूं कर, कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा। सर पदवेदार आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ। वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुजे भाग्यवंत माये मरिये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सान तुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुज्या लागीं मागता। तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक। आमेन। पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां सांगाता मेळोवन मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सदां आनी सदां सर्वता। आमेन। ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया। तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया। आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा। आमेन। ये मोरये तुजें नांव वर्णितांव, दिसान दीस तुका हो गोळसितांव, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर। ये मोरये तुजें नांव वर्णितांव, दिसान दीस तुका हो गोळसितांव, ये मोगाळी मोरये, माये म्हूण तुका उलो मारतांव, पातयेन आमी लागीं सरतांव, सांडिनाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक, सांडिनाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक, माये म्हूण तुका उलो मारतांव, पातयेन आमी लागीं सरतांव, ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.